Bagian kusaचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया किती जकावंक फौ झाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया कित्याक सुमी खरोच जीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुम्ही दया केले त्याच्यामुळे आमकां बरी बरी फात ससनाच्या जिनेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ताच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या आमच्या आज्ञा सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुझी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 149 verse 4 म्हणटा की त्या सर्वेस पर आपल्या परजेचो मोग करता सर्वेस पर आपल्या परजेचो मोग करता दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. आज उतार म्हणटा की आमकां दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. ह्या सकाळच्या वेळार आमी त्या सुम्या सांगात रावया ताची कृपा आनी ताची सकत ताची पदवी आमी अनुभव करया. Psalm 118 verse 15 म्हणटा की नीतिवंताचे तंबानी गायतात जैतांची संतोष भरीत गीता सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यात विस्मिता सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यात विस्मिता. वर्स 16 सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यात विस्मिता. परतून वर्स 17 म्हणटा की हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या वर्णितलो. म्हळ्यार आज किर्तनकार म्हणटा की आमकां वापर बायन हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या वर्णितलो. आज त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया आज हांव मरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्वेस्पराची वर्ती कृत्या ताचें नांव वाकणटलो स्तुती करतलो ताका आराधन करतलो ताका वंदितलो कित्याक ताणें म्हाका जैत लाभयला ताणें म्हाका राखोवन व्हेला ताणें म्हाका सांबाळून व्हेला. त्या खातीर गायन धरी म्हणून ह्या वेळार प्रत्येक तरान सोम्या अर्घ दिवन वाकणून दिनवासून आमी गायन धरी सोम्या अर्घ दिवन म्हणून ह्या वेळार Por devagar, din vasun gavya. देसाईसो बोवरतो उल्हासन गव्या. सर्वेस्पर देवाकास दिनवासून गावया Por devagar, din vasun gavya. देसाईसो बोवरतो बोवरतो उल्हासन परत म्हणून सर्वेस्पर देवाकास Por devagar, din vasun gavya. देसाईसो बोवरतो बोवरतो उल्हासन सर्वेस्पर देवाकास दिनवासून गावया Por devagar, din vasun gavya. देसाईसो बोवरतो महान कार्य केल्या सर्वेस्परान महान कार्य केल्यात सर्वेस्पर विचित्र केल्यात विचित्र केल्यात ताच्या उजव्या हातान मरचो ना मरसोना वस्तलो जियेतलो अद्भुत ताची ताची सगळी वर्णी महान कार्य केल्या सर्वेस्परान महान कार्य केल्यात ब्रदर Psalm chapter 118 verse 15 16 17 म्हणटा की आज ताच्या उजव्या हातान वय सुम्या मरसोना वस्तलो जियेतलो अद्भुत
ताची सगळी वर्णी सर्वेस परदेवाकास सगळ्या आम्ही ताका अर्घ दिवया वाकणया निर्मास्या या सकाळच्या ताका आम्ही स्तुती करूया देवाची उतार म्हणटा Psalm 118 verse 17 हांव मरसून हांव जियेतलो हांव सर्वेस परची वर्ती कृत्य वर्णितलो हांव मरसून हांव जियेतलो आनी सर्वेस परची वर्ती कृत्य वर्णितलो सगळ्या ताका म्हणया ताका स्तुती कर ताका वाकण ताका निर्मासून आम्ही आराधना कर म्हणया वेळा सर्वेस परदेवाकास सर्वेश्वर देवाकास दिन वासून गावया देसायसो वर्तो उल्हासान गावया वर्तो दीस संवसाराक उल्हासान आमी गायल्या कित्याक उतार म्हणटा वर्स 17 हांव मरसून हांव जियेतलो आनी सर्वेस्परची वर्ती कृत्या वर्णितलो आज ताची वर्ती कृत्य आमी वर्णोवंक जाय वायटांत विघ्नांत आमकां राखतलो सांबाळतलो आमचो धनी आमचो सोडवंत आमच्या सांगात आसतना ह्या सगळ्या उण्यापणांत अस्कतकायेंत तो आमकां निवारता त्या खातीर आज म्हणूंक जाय हांव मरचो ना हांव वास जियेतलो आनी सर्वेस्परची वर्ती कृत्या आज हांव वर्णितलो म्हणजे मोगाचें न्हू हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया म्हजें नांव ट्रेसी हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां हांव एक टिचर म्हाका स्पॉन्डिलायसीस आनी वर्टिगोची पिडा मस्तू वर्सां जावन आसा 2020 जेन्ना ऑनलायन टिचींग सुरू जालें आनी म्हजी कंडिशन बारी पाड जाली म्हाका जॉब सोडिचें पडलें म्हाका म्हज्या PFच्या पयशांची मस्तू गरज जाल्ली म्हज्या ट्रिटमेंटाक पण म्हज्या इस्कालान म्हजे डेट ऑफ जॉयनिंग आनी डेट ऑफ लिविंगान कन्फ्युजन करून घाल्ल्याक म्हजे PF क्लेम अप्रूव जायनासलें तेन्ना म्हज्या आंटीन म्हाका डिवायन मर्सीची लिंक धाडली आनी हांव तें सदांच आयकूंक लागली ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांवें पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका Psalm 46:1 Psalm 46:7 Psalm 50:15 आनी मिका 7:7 वाचूंक सांगलें ही उतरां हांव सदांच उसारून आसली आनी फायनली ह्या जानेवारीन म्हजें PF म्हाका मेळ्ळें म्हजी दुसरी साक्स म्हाका B.Ed शिकूंक CET एग्जाम दिवंक पडली ऑक्टोबर 2021 म्हाका इतले बरे मार्क्स पडूनय कॉलेज अलॉटमेंट फर्स्ट लिस्टान म्हजें नांव येवना हांवें परतेक ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका फिलिपियन्स 4:19 आनी जेरेमिया 1:8 सदांच रिपीट करूंक सांगलें हांवें तें रिपीट करीत आसतना म्हज्या सेकंड लिस्टार म्हजें नांव आयलें आनी तशेंच म्हाका जायत्या कॉलेजीन म्हजें एडमिशन जालें I thank the Lord Almighty for working such wonderful miracles in my life. I thank and pray for Brother Prakash, his team and their families for helping me restore and strengthen my faith in my Lord. My name is Valencia Fernandez and I am from Goa. A few months ago, my mother was suffering from jaundice. Her count kept on increasing. At the same time, she had a muscle tear in her shoulder and was in terrible pain. She couldn't even lift her hand up. The doctor told us that she would require to undergo a surgery. At this time, I called Brother Prakash and he asked me to repeat the word of God, Sirach 38, verse 9. Even while my mom was admitted to the hospital, she would listen to the prayer service and we would continuously repeat the word of God. Today my mother has recovered well and her hand is absolutely all right. The doctor has told us that she does not require a surgery anymore. I thank the Almighty Lord for this big miracle in our life. I also thank Brother Prakash and his team for keeping us in their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. जण ऐकले आमी ह्या सकाळच्या वेळा 5 मागण्यांची उतरां आमी जण ऐकली ह्या वेळा सांगतलो म्हणया Psalm chapter 143 verse 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता Psalm chapter 143 verse 9 सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरण येता Psalm chapter 143 verse 10 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं Psalm chapter 143 verse 11 सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुजे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार Psalm chapter 138 verse 7 विघ्नां म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय म्हजे रागान जळतल्या म्हज्या दुस्मनाचेर
तुजो हात तूं उबारताय, तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. तुजो उजवो हात आज आमकां जण एकल्याक निवारता आनी सांबाळटा. तसो आमी अर्घा दिवन परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव ईडल फ्रिडा डिसोजा आनी हांव मंगळूरतां म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ही म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक कलजांतोन अर्गां दितां ताणें केल्ल्या उपकारा खातीर. म्हजी पयली टेस्टमनी, म्हाका 16 वर्सां सावन स्कीन एलर्जी आसलेली आनी म्हजी पांयांची आडी फुटून तातूंतल्यान रगत येतालें. म्हाका चलोवंक मस्त कस जातालें. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सबार वखदां केलीं जाल्यार तातूंत म्हाका बरेंपण मेळोंक ना. हांवें म्हजें पिटिशन डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक धाडिल्ल्या वेळार तांणी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा. Psalm chapter 50 verse 15, Psalm chapter 46 verse 7, Psalm chapter 46 verse 1 आनी मिका chapter 7 verse 7. हे हांव सदांच रिपीट करतलें. आनी आतां म्हजी पांयांची आडी पुरची गूण जाल्या आनी आतां म्हाका चलोवंक जाता. म्हजी दुसरी टेस्टमनी, नोव्हेंबराच्या 18 तारखेर हांव कामाक जॉयन जाली आनी जें काम म्हाका मेळिल्लें तें मस्त कस आशिल्ल्यान म्हाका तें समजूंक मस्त कस जातालें. हांवें म्हजें पिटिशन डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक धाडिल्ल्या वेळार तांणी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. हे हांव सदांच रिपीट करतली आनी येवकारिस्तान आसल्या जेजू कडेन मागतली. आनी आतां म्हाका म्हजें काम मस्त सुलभ जालां आनी म्हज्या कामान म्हाका मस्त कुशलकाय भोगता. हें सव अजाप म्हज्या जिवितांत फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक कलजांतोन अर्गां दितां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. हांव रोजी मुंबयतून उलयतां. ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हाका पांयांत कठीण दूख आशिल्ली. हांवें मस्त वखद डॉक्टराचें वखद हाडलें पूण कांय बरेंपण लागूंक ना. म्हज्या हातांक आनी पांयांक सूज आयली. तें जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागण्या रिक्वेस्ट धाडली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो. हांवें तो रिपीट करून मागलें आनी म्हाका बरेंपण लागलें. हांव डॉक्टर लागीं गेली, ताणें म्हाका वखद दिलें आनी टेस्ट करून सांगलें. टेस्टांत कांय येवंक नाशिल्लें, सगळें सारकें आशिल्लें. इतलें म्हणटा अजाप केल्लें. धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. दुसरे टेस्टामनी म्हाका गांवांक वचोंक आशिल्लें. ते दाडा हांवें RT-PCR केलें. RT-PCR करून तिसरे दिसा म्हाका वचोंक आशिल्लें पूण म्हाका रिपोर्ट येवंकूच नाशिल्लो. तेन्ना परतून हांवें धन्य देवा लागीं मागलें म्हाका बऱ्या तरान गांवांक व्हरून पावय म्हणून. आनी विदावट रिपोर्ट हांव गांवांक गेलीं आनी बऱ्या तरान गांवांक वचून पावलीं. हे सगळे उपकार केले धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या कोंकणी करिस्मेटीक प्रेयर ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विष्णार आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया. देवाचे उतार आज मोठ्या रितीन आमी नियाळया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज सकाळच्या वेळार एक मोठे एक बसवणी आनी देवाचे उतार जावन आसा. Psalm chapter 119 verse 116 पळय. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या बरवेशान 2 हांगा विशय आसात. पयलो विशय जावन आसा तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. दुसरो विशय पळया, म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या बरवेशान आज आमी जायत्या विशयान भरोसो दवरनासा. जावं फुरो बायलांक वचूंक जाय म्हणून, जावं फुरो आज व्हडले घर बांदचे म्हणून, जावं फुरो जागो घेवचे म्हणून, जावं फुरो उदरगते पावोवचे म्हणून जायती भावनी तातूंत निराश जालात. आमी निराश जावंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, प्रत्येक तरान पोर एक व्यक्ती एक भाव रडोन आसलो आनी म्हणना आसलो की ब्रदर हांव एका गांवांक भायर सरला आनी पयशे भरलात हांवें, सगळें जालें. लास्ट मोमेंटार हांव फेल जालो. हांवें ह्या खातीर रीण काडलें, ह्या खातीर हांवें घराक फावंडेशन घालां, सगळें केलां, जाल्यार लास्ट मोमेंट कॅन्सल. आतां कितें करचें म्हूण कळीत ना. लोकां मुखार म्हजी तकली सकयल पडला. आज म्हजी तकली उखलोवंक जायना. कित्याक लोक केंटा, लोक विचारता हांवें कितें करचें. म्हाका दुसरी वाटच ना. दुसऱ्या गांवांक गेल्यार म्हाका घर बांदूंक जायना. थंय गेल्यार इल्ले पयशे चड मेळटा आनी हांवें उदरगते पावयत म्हूण
हांवें लाखांनी रीण काड हांवें दुसऱ्यांक पयशे दिले ब्रदर. आज म्हज्यान कांयच करूं फेल. हांव सोलवाला, म्हजो पासपोर्ट रिजेक्ट जाला. हांव कितें करचें. हांगा उतार म्हणटा की पळय म्हज्या मगजचे न्हू, म्हज्या बरोबरच्यान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. त्या खातीर हर एक दिसा तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. हर एक दिसा हांव कितेंय काम करच्या पयलें मागूंक जाय, सुम्या तुवें कितें बसयलें म्हाका त्या प्रमाणे सांबाळ. तूं म्हाका शिकय, हांव वचूंक या नाकाय, देवा लागीं सलाह घेवचे मागा. त्या खातीर हांवें म्हणचें हर एक दनपाराच्या वेळार जावं फुडें सकाळच्या मिसा वचसा आनी थोडो वेळ बसा, कितें करच्या पयलें बसा, उलया आनी सुमेर विचारा सलाह. कित्याक म्हळ्यार तोच वाट, तोच सत, तोच जिबी जावं आसा. जेजू सत वाट जिबी जावन आसा. आमचो फुडार ताच्या हातान आसा. त्या खातीर कितेंय करच्या पयलें मागा. परतून म्हणटा देवाची उतर सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 वाचय आमी. आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला की त्या खातीर कितेंय करच्या पयलें देवाच्या हातान समर्पण दिया आनी म्हाका सुम्या हांवें करूंक वेचें ना. आनी तो भाव म्हणटालो म्हाका ब्रदर हांवें तुमचे मागणी कंटिन्यू पळोवन आसा जाल्यार हांव 3 पटी पयशे दिता आसतना म्हाका कळ आसली. 3 पटी कितेंय म्हाका अनकम्फर्टेबल भोगतलें, कितेंय निराशपण भोगतलें, एक पळय पयशे दिवंक हांव सीक पडलो जाल्यार जबरदस्तीन हांवें पयशे दिले. जबरदस्तीन हांवें पयशे दिले. त्या खातीर जाल्यार आज म्हाका कळ्ळें की देवाची मांडोळ नातली जावं फुडो. आज रिणार पडला मात्र न्ही मुखली वाटच म्हाका कळीत ना ब्रदर. हांव कन्फ्यूज जाला. हांगा पळय देवाची तर म्हणटा आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो. कोण तरी निराश जाला की कोणूच ना. सगळ्या सांतांचे जिवीत पळया, सांतांनी हर देवाचेर विश्वास दवरलो. ते निराशी जावना. भाग्यवानपणे जिवीत तेणे आपणावन घेतलें. आज सांत म्हूण तांकां नांव पडलें. म्हज्या मगजचे न्हू आज तसल्या देवाचेर पूर्ण आमचो विश्वास दवरया. आज जे कितें करूंक वेता जावं फुडो तुमी घर बांदूंक वेतात जावं फुडो भायर वचून चिंतला आनी कितें चिंतला सगळें पयले देवाचें समर्पया. कितेंय करूंक वयचे पयलें सकाळी मिसा वचा आनी सम्या सांगा सम्या आज हे उंडो मास जाता आसतना हे वायन रगत जाता आसतना हांवें खंयची पॅटिशन हाडलां तुका खुशी आसल्यार ती बदली नाय जाल्यार म्हाका वाट दाखय. बरो देव बरें ते हर एक दिसा आमच्या जिवितान करता. Psalm 119 वर्स 68 हर एक दिसा उतार वाचून दिसा एक पटी म्हणी आमी उसारता कित्याक बरो देव तो जावन आसा. बरो देव बरें ते आमच्या जिवितान करता. मुखार वचया आमी. तिरासणेन ताका भियोवन चलतल्यांक ताणें केदना तरी सांडला की तिरासणेन भियोवन ताका भियोवन चलतल्यांक ताणें केदींच सोडूंक ना सांडूंक ना. मुखार ताका उलो मारतल्यांक ताणें केदना तरी सोडला गी. एक घडी भर आमी चिंतून पळया म्हज्या मगजचेर आमी कितें आमचेरच आमी घेवच्या बरलाक आमचेरच सगळें आमी दवरच्या बरलाक देवाच्या हातान समर्पीत करया. कित्याक ताचेर भरोसो दवरलो कोणच एकलो निराश जालो ना आनी सकयल पडलो ना. परतून पळया डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42 to 44 पळया. सुजान्नाची जिवीत पळया म्हज्या मगजचे न्हू. सुजान्नाची जिवीत पळया. सुजान्ना पूर्ण देवाचेर पाती आले ते ताका मरणाची शिक्षा फौज जाली. कित्याक म्हळ्यार त्या दोगा जाणांनी ताका मरणाची शिक्षा कोण पावयले. वाचया कडेन बरं आमी. तेदना सुजान्ना वडा ताळ्यान बोब मारून म्हणा लागले की ससनाच्या देवा सगळे गुड तूं जाणाय साय आनी सगळ्यो वस्तू घडच्या आदी तूं ते वळखताय ते तूं वळखून आसाय. ह्या मनशांनी म्हज्या विरुद्ध फटकिरी साक्ष दिला. सुजाना करिनातले केला म्हणून हे दोगा जाणा व्यक्तींनी ताच्या घोवा लागीं फोट पिर्याद आनी लोकां लागीं फोट सांगला. म्हूण तूं जाणाय देवा म्हज्या मगजचे न्हू देवाच्या दोळ्या मुखार साप सगळे उक्ते आसा. त्या खातीर आमी देवाच्या दोळ्या मुखार खेळोंक जायना.
ताणी म्हजे विरोध आरोप घालून सांगलां ते आ. कांयच हांवें करूंक ना तरी आ. हांवें आतां मरूंक जाय. हांवें आतां मरूंक जाय गी म्हणून सुजान्ना देवाला क्वेश्चन घालता आनी रडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू तितलेच मुखार वचचें आमी. सर्वेस्परान तिची बोब आयकली तितले सर्वेस प्रांताचे मागणे आयकले, बोब आयकली. आनी तिका जिवीशी मारूंक व्हरतले तेन्नाच आ. देवान दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्रात्मो जागयलो. जागयलो. पळय देव थंय दानियलाच्या जिवितांत आसता पळय देव जागोन दानियल हे भुरगो जावनी त्या सुवाते न्याय नीत कन दिता. मात्र न्ही सुजान्नाचो जीव वाचता. म्हज्या मोगाचें न्हू आज त्याच देवाची सकत आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर झकारिया 2:9 देवस जावन रावतलो आमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर. म्हज्या मोगाचें न्हू आज भोव अर्था बरीत आमी आज समजून घेवंक जाय. ताचेर नदर लायलेली कोणच निरासपणां सांपडोंक ना. आयचो दीस आमी सुमयाच्या हातांत समर्पीत करता आसतना आमी प्रत्येक तरान तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हणून मागूंक जाय. तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे हर एक तुजी मांडोळ कितें सुमया ती म्हाका दाखय. आमच्या मांडोळ न्ही देवाची मांडोळ वेगळी आनी वेगळी आसा. एक बरो आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आज मागया प्रत्येक आमची जिवीत आमी सुमयेच्या हातांत समर्पीत करया. मागया सुमयेची दैवी सकत आनी काकूत आमचे देवन होते. मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. कितले लोक आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे दुयेंत आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. आज कश्टान आसा, पिडेन वळवळून आसा, दुकान आसा, आस्कतकायेन सांपडला. कितल्याय लोकांनी माग म्हणला आयचो दीस चलोवंक तांकां कश्टमान आसा. आयचे थंय निरास बेजारान अस्कत इरारान अडकळ्याक सांपड आसा. हे जण एकल्या भावभयणीची काकूत कर. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, अनॉयट कर, ब्लस कर, आशिर्वादीत कर. जण एकल्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, तुज्या पदव्यान भर. सगळ्या वायटांतावन, विघ्नांतावन, अस्कतकायेतावन, असमाधानातावन, ह्या सगळ्या बंदकणीतावन जण एकल्या आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून आमी तुजेले परत मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळाचे जो तुज्या भगवंताने अमोरी रक्तान जण एकल्या नितळ कर. आयचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वाद असो, आसो जावं दी. आयचे जण एकल्या तुज्या कृपेन सत्य ज्ञानान फळां भरली म्हणून आमी तुजे लागीं परत मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो दीस आमचो जण एकलो आशिर्वाद असो आनी बेसावचो जावं दी. हांवें सांगल्या प्रमाणे ह्याच आयतारा 15 तारखेर वेलेन्सिया सांजेर 5 जावन 8:30 वरांपर्यंत हांव आनी फादर अँड्रू डिसोसा त्या सुद्दां मागणें आराधन चलोवन व्हरतले. हांव त्या खातीर त्या सुद्दां जण एकली ह्या सांगात मेळया आमी आयतारा सांजेर 5 जावन 8:30 वरांपर्यंत. त्या सुम्या अर्घा दिवया, आराधन करया, ताची वरती सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनीस आमी आयकुया. आमीन. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका डॉक्टरान सप्टेंबर म्हयन्यान लो प्लेसेंटा आसा आनी फूल रेस्ट घेवंक सांगलें. तेन्ना म्हाका मस्त भी दिसतालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून सांगलें आनी म्हाका तेणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तेणी सांगलें आनी मागता म्हणून. त्या मागीर म्हजी डिलिव्हरी बरे तरान जाली आनी देवाक आर्गां अर्घा होगळाप महिमा. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी दिवंक आशेता. डिलिव्हरी जाल्या उपरांत 3 दिसान म्हाका डिस्चार्ज मेळ्ळें आनी आमी घरा पावल्या. घरा पावतकीच म्हजे भुरगे मस्त रडताले. राती 1 वरार म्हजी माय आनी बाबा ताका डॉक्टरा कडेन घेवन गेलीत. 1 वाजता हांव आनी म्हजो व्हडलो भुरगो दिंबेर पडून आल्तारा लेगीत प्रेयर करीत आसलेले. हांव ब्रदरान सांगलें कांय जायना, भिये नाकात आनी मागता म्हूण सांगलें. म्हजे भुरगे रडत गेल्ले. सायलेंट जावन घरा पावले. त्या रातीक जाल्लो 1-2 वरार. देवाक जावं आर्गां होगळाप स्तुती. तशेंच तेच भुरगे आनी मस्त रडताले. रातभर न्हिदे नासलेले. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी आमकां ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. देव राखणदार ते मागणे आमी सदांकाल आयकते आनी म्हणते आसाव. त्या दिसाच्यान आज पर्यंत म्हजो भुरगो 5 मंथाचो जालो. आज पतर बरो न्हिदता, रडनास. देवाक जावं आर्गां होगळाप स्तुती. तशेंच आमचे खातीर मागलेल्या समेस्तांक देव बरें करूं आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर पवित्रात्म्याची धाराळ आशिर्वादा वतू म्हणून आमच्या मागण्यांत आमी निरंतरी
मागते आसा हांव. थँक्यू. हांव लियो डिसोजा मंगलोर तावन देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक हांव अर्गां दितां आनी म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजें क्रिएटीन लेवल दीस गेल्ले बरीस चडोवन आसले देखून डॉक्टरान किडनीचे बायोप्सी करूंक सांगलें. हांव मस्त भियेलो कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पांयांचें ऑपरेशन जावन 6 म्हयने जाल्यात मात्र. हांवें डिवायन मॅर्सी ग्रुपाक कॉल केलें. ग्रुपाच्या सांद्यांनी म्हाका देवाचे उतार दिले आनी म्हज्या खातीर मागता म्हूण म्हाका सांगलें. हांवें दोतोराक चेंज करून टेस्टाक गेलो. डॉक्टरान म्हज्या किडनीचे CT स्कॅन काडले आनी क्रिएटीन टेस्ट केलें आनी 1 म्हयन्याचे वखद दिवन पळोवया म्हणलें. अशें 5 म्हयने वखद केलें. हर एक दीस हांव कामाक वताना आनी कामांतल्यान रिटर्न येताना बस्सर 2 वरां आनी सकाळीं आनी राती मागण्या वेळार म्हाका वेळ आसतना हांवें देवाचे उतार रिपीट केले. आतांय हांव करते आसा. म्हजें क्रिएटीन लेवल आतां नॉर्मलाक येते तसा म्हूण दोतोरान सांगलें. देखून म्हज्या सोम्याक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मॅर्सी ग्रुपाच्या सांद्यांक आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. देव सरदऱ्यांनी तांकां बरोवन दी, बरी भलायकी दिवन राखून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका सोम्या, होगलाप तुका सोम्या जेजू. हांव मंगलोर तावन म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका 2 म्हयन्यांतल्यान पिरियड्स जावन येतले आनी ब्रदर प्रकाशा कॉम्पिटिशन जातलें. तांणी म्हाका जेरेमिया 7:14 देवाचें उतर दिलें. हांव तें रिपीट करीत आसली आनी म्हाका पिरियड्स जाले. म्हजें तें अजप केल्या सर्वीस देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव सदांच बरी भलायकी दिवं दी आनी तांचे मारिफा चड आनी चड देवाचे उतार प्रकट जावं दी. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, आराधन जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. हालेलुया, हालेलुया. I'm giving this testimony on behalf of my grandmother Philomena D'Souza. I asked Brother Prakash to give a word of God to clear my verification, that it should be done within 3 weeks. I repeated the word of God several times and I got it within a week. I thank my Lord Jesus Christ for the miracle. I thank Brother Prakash and the team who prayed for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. God bless one and all.